फोंडा तशेंच धारबांदोडा वाठारांतली कोवीड अपडेट आयची दिता आसतना जे गव्हर्मेंटान लॉकडावन केल्ले लॉकडावन म्हणल्यार जो स्टेट कर्फ्यू लायिल्लो तो कर्फ्यू अजून सुरू आसा आनी जे गायडलायन दिल्ली सरकारान जी 7 ते 1 पर्यंत ती गायडलायन सगळे जाण आतां पाळटना दिसता. कारण सुरवातीकूच मातसो बोवाळ जालो म्हणल्यार नुस्तें घेवपाक गर्दी जाली जावं भाजी मार्केटान गर्दी जाली, पण ते सगळे वगळटा आतां मार्केटान कोण गर्दी करना. तशेंच जे सोशल डिस्टन्सींग आहा तें मेनटेन करूनच जे वेपारी आसा जे एसेन्शियल कॉमोडिटीज आहा तांकां मार्केटींग करपाक मेळटा आनी एकाक सारके सगळे ही शॉपां आहा ती बंद जाता. आयज धारबांदोड्या एक म्हत्वाची मिटींग जाली. ह्या मिटिंगेक ही चॅर केल्ली CM प्रमोद सावंतान आनी तेजे बरोबर आशिल्ले PWD मिनिस्टर पावसकर, तशेंच PI आशिल्ले फोंडा तालुक्याचे, तशेंच कुळ्या पुलीस स्टेशनाचे डेप्युटी कलेक्टर, सावथ गोवा कलेक्टर आशिल्ले, पंच आशिल्ले, सरपंच आशिल्ले, ZP आशिल्ली आनी तशेंच फायर स्टेशन स्टाफूय आशिल्लो, ZDO आसलो. सो एकंदरीत आढावो घेवपाक कोविडाचेर की कितल्यो केसीस जाल्या आनी कश्यो कंट्रोलान हाडपाक ही मिटींग आशिल्ली. तेन्ना सर्वप्रथम मुखार आयली की कोवीड मॅनेजमेंटा तर्फे एक्टीव केसीस आहा त्यो 300 केसीस आहा सुमार आनी टेस्टींग खूब प्रमाणान कमी जाल्लें आसा. लोक टेस्टींग करपाक येना. हेजेर कितें तरी लोकांनी अलर्टनेस अवेरनेस करचो म्हणून CMान तांकां गायडलायन दिल्ली आसा. तशेंच ज्यो केसी आहा म्हणल्यार कोवीड केसीस आहा त्योय थोड्या प्रमाणांत खूब कमी आहा, 300 सुमार. आनी जाता जाल्यार धारबांदोडा तालुका हे कोवीड मुक्त करचे अशें ताणें सगळ्यांक काम करपाक लागून उलो मारलेलो आसा. इन एडिशन टू कोवीड अपडेट फोंडा पयरूच एक बोवाळ जालो की मोल्या चॅकपोस्टाचेर एक ऑक्सिजन सिलिंडर कॅरिंग व्हेकल ट्रान्सपोर्ट करताले ताका RTOन आडयले आनी ते कडेन सेस मागलो म्हणून, आनी सेस भरपाक पयशे नाशिल्ल्या कारणान मातसो डिले जालो आनी ती ऑक्सिजन जी व्हेकल आहा ती मातशी खंय मडगांव पावोंक जाय ती लेट पावली. सो तात्काळ CMान डिसिजन घेवन त्या RTOक सस्पेंड केलो. आनी आतांच आयकूंक येयला की जी आमी बातमी केल्ली म्हणल्यार जाका लागून त्या RTOची कांयच मिस्टेक नाशिल्ली, म्हणल्यार ताणें जो सेस मागलेलो तो कायद्यान मागलेलो आनी तांकां एक्झॅम्पशन ऑर्डर नाशिल्ली की सेज जावं कसलेच डॉक्युमेंट विचारनासतना ऑक्सिजन व्हेकल जेन्ना गेटीर येता तेन्ना ती सोडपाची म्हणून. सो त्या प्रमाणे आमी ती बातमी केल्ली आनी म्हाका दिसता आयज तेजे जो RTO आसा तेजें सस्पेन्शन रिवोक जाल्लें आसा आनी सरकारान आतां एक्झॅम्पशन म्हणल्यार जी ऑक्सिजन व्हेकल येता गेटीर ती खंयच्याय गेटीर आसूं गोंयच्या ताका पयलीं प्रिफरन्स दिवचें आनी ताका पयलीं म्हणल्यार कसलेच पेपर ना आडयता एक्झॅम्पशन दिवन तांकां भितर सोडल्यो वयतल्यो. एक वटेन म्हाका दिसता सायक्लोन आनी सायक्लोनाचो व्हडलोसो धारबांदोडा इफेक्ट जावना, पण फोंड्या तालुक्यान भरपूर इफेक्ट जालो, मडकय ताचो इफेक्ट जालो. पण काही एफेक्टेड सायक्लोनाक लागून एग्रीकल्चर आनी जी घरां जांकां इफेक्ट जाला तांकांय म्हाका दिसता PWD मिनिस्टरान एश्युरन्स CMा थ्रू दिल्लें आसा की तांकां कितें मदत जी आहा ती करतले म्हणून. इमर्जन्सी फायर स्टेशन इन धारबांदोडा तालुका प्रपोज केला मिनिस्टरान की एक वेगळें फायर स्टेशन जाय म्हणून. कारण फोंडा कुडचड्या गाडी आसता फायर स्टेशन आसा, पण ती आपयले जाल्यार धारबांदोड्या येना. सो तेजेरूय CMान लक्ष घालचें अशें तरेचें डिस्कशन ह्या मिटिंगेक जाल्लें. ही आशिल्ली ओवरऑल धारबांदोडा आनी फोंडा तालुक्याची कोवीड अपडेट.